तुम्ही जाणा आसा आमी रूट पयलीं जो कार्नवाल जातालो तो रूट मागिल्लो पूण कांय कारणा खातीर ट्रॅफीक पुलिसांनी हेंच्यांनी तो रिजेक्ट केलो आमकां पयर कळ्ळा बरो रिजेक्ट केला रूट केला म्हणून हांव आनी आमचो एम एल ए बाबूश आमी दोगी कलेक्टराक मेळ्ळे कलेक्टराक आमी रिक्वेस्ट केले अपील दिले की हे की आमकां हो आदलोच रूट जाय हो आदलो रूट कित्याक शिफ्ट जाल्लो टेंपररी मिरामार टू दोनापावला कित्याक तें सांगले कित्याक ब्रिजाचें काम चालू आसलें आनी त्या टायमार सगळें लायन अप करपाक फ्लोट मेळनासलें त्या टायमाचो सी एम बाब परिकरान थंय तेन्ना तो टेंपररी थंय शिफ्ट केल्ले आतां तुका पुलाचें काम कंप्लीट जालें तेंची कितें डेब्रीज आसली ती तेंच्यांनी क्लियर केली आनी आमी पयलीं पासून डिमांड केल्लो आमच्या एम एल एनूय पयलींच आमकां सांगिल्लें की ओल्ड रुटार कार्नवाल करपाचो म्हणून जे लोकांची डिमांडूय आसलो लोकांचो लोक म्हणटाले आमकां थंय नाका तो लोकांचो डिमांड आसलो लोकांचो डिमांड पळोवन आनी आमच्या एम एल एचे रिक्वेस्ट आनी आमी सगळ्यांनी आमचे सगळ्या लोकांनी पणजेकरांनी मागला ते प्रमाणे आमी ओल्ड रूट मागलो आनी शेवटचे काल कलेक्टरान आमकां परमिशन दिलें कलेक्टरान पुलिशेक आफयलो डिवायसपी आंगडे आशिल्ले ताका सांगलें की आपूण ऑर्डर दिता की होच रूट आमी मागला तोच रूट आपूण दिता तेन्ना तुमी पुलीस बंदोबस्त तुमी सगळे तुमची जबाबदारी तुमी सगळे तेंकां तुमी हेल्प करपाचें म्हणून त्या प्रमाणे आमी काल ट्रॅफीक एस पी डिवायसपी आंगडे एग्री जालो आनी त्या प्रमाणे तेणें काल कलेक्टरान ऑर्डर दिली हो रूट आमी जो मागला तो रूट आमकां मेळ्ळो ह्या फावटी कितें आसा गायडलायन्स कार्निवलाक गायडलायन्स अशें कांय ना आमी अपील केला फ्लोट करता हांकां की कितें जाता थोडे आमी पयला फ्लोट कशें आसता तुका एक दोतोरान चेडो वयर चडटा आनी एक म्युजीक लायता आनी जालो फ्लोट अशें म्हणटा फ्लोट कार्नवाल तसो न्ही कार्नवाल तुका कितें गांवचे खेड्या गांवान आमची जी कितें गोंयची कितें संस्कृती आसा ती ते लोकांक दाखयता कित्याक आमचे कार्नवाल पळोवपाक फ्लोट पळोवपाक गोंया इंडियेचेच न्ही इंडिये भायले वता ट्युरिस्ट येता आनी ह्या फ्लोटाच्या माध्यमांतल्यान तेंकां आमचें कितें तरी बाबा हांग गोंयान हें अशें अशें आसा हें कळटा आतां आमी एक फ्लोट केला आमची थीम आसा वॅडींग डॅस्टिनेशन गोवा इज वॅडींग डॅस्टिनेशन म्हणजे आमी त्या टायपचो आमी आनी आमचो तो फामाद आर्टिस्ट संकेत संकेत तो करता जेणें आमकां रिपब्लीक डे कंटिन्यू दोन तीन वर्सां फस्ट प्रायज दिल्ले आनी ह्या फ्लोटान तो पयलीं पासून आसा कार्नवाल हितून तो पयलीं पासून तो फ्लोट करता आनी आमचो फ्लोट बरो जातलो असो हांव म्हणटा आनी अशें लोकांकूय हांवें अपील केला आमी एक मिटींग ऑलरेडी ते फ्लोट कोण कोण फॉर्मा आनी तेंचे मिटींग जाल्या तेंकां आमी सांगलां बाबा हे तुमी इतकेंच करूं नाका बरो कितें तरी देखावो करा जेतून पळोवन आमची गोंयची संस्कृती लोकां कडेन पावतली आमचें गोंयचें जें कितें आसा तें लोकां पर्यंत पावूंक जाय लोकांक कळूंक जाय बाबा गोवा हें सुंदर आनी गोवा आमचें एक नॅचरल आमकां आमची दर्या आनी हें जो असो एक सुंदरकाय आसा पळय ती पळोवपाक कितकेशेच लोक येता की आमच्या फ्लोटाच्या माध्यमान लोकां पर्यंत पावोवपाची